अर्थसंकल्पावेल्या चर्चेक मुख्यमंत्र्याची विधानसभेत जाप. स्वयंपूर्ण गोंयचो संकल्प, युरीन कायदो सुवेवस्था, बेकारी, म्हारगाय, आर्थिक बेशिस्त, इव्हेंटांचो केलो पोस्टमॉर्टम. पर्यटन खात्याचो इव्हेंटाक नवो जावय, टर्नओव्हर 60 कोटी. ट्युरिझम प्रमोशनाच्या नावान फॉरेन जंकेटाचो कांयच उपेग ना, विजयान केलो ट्युरिझमाचो पोस्टमॉर्टम. दृष्टीच्या मोठे स्कॅम, विरोधी पक्ष फुडारी मागतात चौकशी. मंत्री म्हणतात दृष्टीची बरी कामगिरी, 400 जाण साल्वार, मरता ते रातया लायफगार्ड ना त्यांना 3 म्हयन्यांत नवे टेंडर. कर्नाटकात 100% जॉब कन्नडिगांक दिवंक खाजगी कंपन्यांनी आता कायदो, उद्देगीक आक्रमक. कर्नाटकी मुख्यमंत्री सोमतोच बॅकफुटार, गोंयच्या विधानसभेतूय कायद्याक सूर. कला अकादमीच्या कोसळिल्ल्या ओपन एअर ऑडिटोरियमाची पयली पुण्यतिथी, कला राखण मांड कलाकारांनी पाळ्ळी पुण्यतिथी. अकादमीच्या दिशेचेर मंत्री सरकाराचेर फार. भोवत्या सुण्यांचेर उपाय काडूंक वेवस्था करूंक रोखडीच पॉलिसी. विधानसभेत आमदारांक आंगार येतल्या सुण्यांचो हुस्को, मुख्यमंत्री म्हणटा एनजीओ एनिमल हजबंड्रीची बसका. धारबांदोड्यार फेटल अपघात, फोंडकुलांत बॅलन्स वचून स्कूटरवालो ट्रकापोना आक्ताक सोंपलो. सच्चे बाटले मांद्रेच्या ब्राह्मण देवस्थानात फंडपेटी फोडली, चोरांनी फंडपेटयेंतले पयशे घेवन काडल्यो फुज्जो, सीसीटीव्हीचेर चोरी कॅप्चर. चोपड्या मोरजे वाठारांत वावुरपी बिबटो निमाणो राना विभागान दवरिल्ल्या पिंजऱ्यांत आडकलो. फाटल्या बऱ्याच दिसां सावन मोरजे वाठारांत थळाव्यां मदीं पातळिल्लो भंय. आता एअर अरेबिया दाबोळेच्यान फ्लायटी मोपा शिफ्ट करपाच्या वाटेर, नोव्हेंबर सावन Sharjah Mopa Goa direct flight. Morjim दर्यावेळेर गोंय पर्यटन खात्याच्या टॉयलेट कॉम्प्लेक्साक उजो, शॉर्ट सर्किटान उजो लागला आसुये म्हूण दुबाव. भुरग्यांक किडनॅप केल्ल्याचे खुबश्या पालकांक फोन, सायबर क्रायम ताची चौकशी करता. पालकांनी भियोन कोणाकूच पयशे दिवचे न्ही, मुख्यमंत्र्याच्या सभाघरात उतर. आयएमडीचो गोंयाक ऑरेंज अलर्ट, सिजनल पावस 88 इंच पार, 48% मायज. कारवार अंकोला म्हामार्गार पालसण कोसळ्ळे, 9 जाण सोंपिल्ल्याचो भंय, 7 जाणांच्यो बॉडी मेळ्ळ्यो. कारवार सेगीत उटंगारात घरा कोसळून मरणां. दिल्ली हायकोर्टान केजरीवालाचे याचिकेचेर आदेश दवरला राखीव. सीबीआयन केल्ल्या अटकेचेर केजरीवाल कोर्टात, केजरीवाल म्हणटा सीबीआय कडेन कसलेच पुरावे ना. जम्मू काश्मीराच्या दोंडात आतंकी हल्ल्याच्या 24 वरां उपरांतूय आतंकवाद्या आड एन्काउंटर चालू, चंबा सावन बस सेवा केली बंद. ट्रंपाचेर हल्ल्या फाटल्यान इराणाचो हात, अमेरिकेत कांय मिडियांक दुबाव. उपराष्ट्रपती पदाचो संभाव्य उमेदवार जेडी वान्स म्हणटा ब्रिटन जातलो पुराय इस्लामीक देश. आत्ता मेरेन 13,000 वयर यात्रेकरूंनी पुराय केली अमरनाथ यात्रा, 3,740 यात्रेकरूंचो 20वो ग्रुप सरलो भायर. महाराष्ट्रात लाडलाभाई स्कीम, 12वी पास विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 6,000 रुपया, डिप्लोमा केल्ल्यांक 8,000, ग्रॅज्युएट 10,000. मुख्यमंत्री शिंदेची एकादशी घोषणा. ओमान मशिदीचेर जाल्ल्या हल्ल्यात एकलो भारतीय सोंपलो, एकूण 9 जाण गेले. आनीक एके घडणुकेंत दर्यांत ऑयल टँकर परतलो, बुडिल्ल्यांतल्या 16 13 भारतीय.